बेळगाव गोवा या राष्ट्रीय महामार्गाचे रामनगरपासून आनवडपर्यंतचे जे काम असतात ते काम सुरू असल्या कारणान पावसाळ्यात 30 सप्टेंबरपर्यंत कारवार डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरान या मार्गावरची अवजड वाहतूक असा तेजेर बंदी घातिली। मात्र मंगळवारा रात्री ही जी बंदी घातिली ती फाटी घेतलेली असा आणि सर्व प्रकारच्या वाहना खातीर हो मार्ग असा तो खुलो केल्लो असा। हो मार्ग खुलो करत असताना कारवारचे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर असतात ते लक्ष्मीप्रिया के यांनी काही अटी घातिल्यो असतात। त्यो अटी अशी असतात की रामनगर ते आनवडपर्यंत जी अवजड वाहतूक वयता ती 40 फीटच्या वयर वचूं जायना। तशेंच या मार्गाचेर वाहतूक व्यवस्था आसा ती सुरळीत करपा खातीर 24 तास पोलीस बंदोबस्त दवरपाक जाय आणि येत्या 20 तारखेपर्यंत या मार्गावर जे खड्डे पडिल्ले आसात ते खड्डे संबंधित डिपार्टमेंटान मुजोवंक जाय अशी सूचना तांकां केल्ली आसा। तशेंच जेन्ना रामनगरचे आनमोड हांगासरल्या हत्ती ब्रिजा कडेन जे काम आसा रस्त्याचे ते काम चालू करत असताना हो मार्ग बंद दवरपा खातीर वाहन चालकांनी तांकां सहकार्य करूंक जाय अशी अटी घालून हो मार्ग सध्या सर्व प्रकारच्या अवजड वाहतुकी खातीर सुरू केल्लो आसा। प्रुडंटा खातीर प्रमोद फोंडे।